आयज हांव डोर टू डोर कंपेन म्हजें आयज बेलवाडो केलोसी हांगासर आसा आनी हांव घरा घरांनी लोकांक मेळपाक भोंवता आनीक लोकांचो म्हाका रिस्पोन्स भरपूर मेवता, कित्याक लोकांक भरपूर खबर आसा हातून कसलें काम करता, कितें करता, लोकां पासत कसो वावुरता हें लोकांक सगळ्यांक खबर आसा. आनी लोक म्हाका अशें म्हणटा, तुका येवपाची देखून घरा कडेन गरज ना म्हणून, कित्याक तुवें आपणें काम पळयलां, ताका लागून तूं आमकां ह्यो रिफ्लेटी देखून नाका म्हणटा. ह्यो रिफ्लेटीचे लोकांक सांगता बाबा ह्यो म्हज्यो हांवें कितें कामां केलें वाच म्हूण, ते आनी ते म्हणटा डायरेक्ट म्हणटा तें हांव वाचपाचें कांय ना, आमी तूं आमचो कुट्टाडचो गांवचो भाव आनी आमी तुज्या सदांच तुज्या बरा आसतले असो म्हण लोकांचो रिस्पोन्स मेवता. आंतोन बाय हो आमचो एक गांवचो भाव जावन आसा आनी ताणें आमच्या लोकांक भरपूर आपलो तेंको सहकार दिला. गरिबांक, जाणट्यांक आनीक पिडेंत आसलेल्यांक तो सदांच आपलो आदार दिता, सहकार दिता. आपल्या लागीं जाता ते भशेन ताणें आपलो आदार दिला आसा. आनी तो फुडें एसेंब्लीक वचत जाल्यार ताका आमी एक आमचो गांवचो MLA म्हूण निवडून आयल्यार तो आमची भरपूर कामां करतलो, आमची उदरगत करतलो. आमच्या केलोसी गांवांत आमकां आजून पासून कांयच फंड्स म्हणटा ते नात आनी आमची कामां सगळीं पेंडींग उरलेलीं आसात आनी ताज्या सहकारान आमी ती पुरी करूंक आमी वावुरतली आनी आमच्या लोकां लागीं मागता ताणें आमच्या सगळे गांवच्या भावा फाटल्यान रावन ताका आपलो सहकार दिवन आनी 14 तारखेर आपले मोलादीक वोट आलमारीचेर मारून ताका निवडून हाडून. आमकां आमगे शेतां बेतां मेशीन दिता, आमकां कोसपा दिता, निवपा दिता आनी सगळें आतां आतां आमगे पळय बायेगे बाल्टी मान देखून ताणें आपल्यागे हॉल बी आमकां दिला, तो आमकां व्हडलो उपकार न्ही. आनी हेज्या मुखार तो आमकां दिता म्हूण गॅरंटी आहा.